मुखेल ओळ त्यांना देवाक मानवलोली मुनशा आपल्या बापाच्या राजन सूर्यावरी पुरजोळ टेली नियाला कादार आमचे पूर्वजांचे जीवित व आता जायती आमची शामाय शापाय जायत्या वापाऱ्यांनी ती उलयताली व आजून उलयतात हंतरून पळोवन पांय सोड उठ्ठा तो बुट्टा आनी आदी ह्या वापारी वरवीं ती आमचे पूर्वज जायते बरी शिकोवन एकामेकाक दितालीं आनी घेतालीं आयच्या जानवायच्या पुस्तकांतल्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा तुवें ओनीत करूंक ना म्हूण दुसऱ्यांक कसलेंच देवाक तुवें हिशोब दिवची गरज ना आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेन पावलू रोमकारांक बरोवन आमकां सांगता देव काळजां तपासून वळखता आमी ओस्कोत म्हूण पवित्रत्म आमच्या आदाराक पावता शुभ वर्तमानान नेराची सोसवाच्या बियांची आनी खोमिराची वापर सांगून सोर्गींचे राज कसलें तें आमकां सांगून दिता आनी जेन्ना सीस जेजू लागीं नेराची वापराची समजणी मागतात तेन्ना ताणें सांगलें बरें बी ओमता तो मनशाचो पूत शेत म्हणगे संवसार बरें बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं नेर नश्ट्याची भुरगीं नेर ओंपलोलो तो दुस्मान देंवसार लुणेचो वेळ काळाची संपादनी जेजूचो संदेश उदरमी आनी दुसऱ्यांक पातक करून ओडून वतात त्या मनशांक ताच्या राजांतली काडून उज्यांत उडयतलो आनी देवाक मानवलेली मनशां आपल्या बापाच्या राजान सूर्यावरी पोरजोळटली म्हूण स्पश्ट करता म्हजो थाराव बापा हांवें म्हजें नश्टें जिवीत सोडून दिवन हांव देवाक मानवलोली मनीस जावं वावुरतलीं